नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. हांव गौरेश आगरवाडेकर, एक क्रांतिकारी गोंयकार. आयज आमचें गोंय कशें हाती भायर आमच्या वतात आसा, आमच्या दोळ्यां मुखार तें सोंपता, आनी हें डबल इंजीन सोंपोवपाचो ताका प्रयत्न करता. तर सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, हें जें डबल इंजीन आसा पळय, हें डबल इंजीन म्हणटा ती सारकी गजाल आसा. कित्याक लागून BJP आनी काँग्रेस हे दोगूय मेळोन हें डबल इंजीन, ताका लागून तें डबल इंजीन म्हणटा. आयज आमचें गोंयचें अस्तित्व खंय तरी काबार जाता. तर गोंयकारांनी सगळ्या आमच्या गोंयकारांक मागता, तुमी व्हडा संख्येन येता ते 19 डिसेंबराक फाल्यां सांजेच्या 5:30 वरांचेर म्हापसा टॅक्सी स्टँडार आमची मिटींग जातली. तर तुमी सगळे फॅमिलीक, तुमच्या फ्रेंड्सांक, कलिग्सांक घेवन सगळ्यांक हजर रावचे. देव बरें करूं. चक्रांतीन आमी चोखूर न दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया.